नमस्कार, हांव शैलेश नायक, आरजीपी शिरोडा तसोच सावगाव डिस्ट्रिक्ट सेक्रेटरी. सो आयज ही बायट दिवपाचें जे मुख्य कारण म्हटल्यार काल आमी पळयलें मिराबागचो जो इशू कितले दीस गांवचे लोक झगडटा, आमचे नीज गोंयकार एकवटीन झगडटा की आमकां बंदरा प्रोजेक्ट नाका, कित्याक बंदरा प्रोजेक्ट येयलो जाल्यार तेंचो गांव बुडटलो, तेंचें अस्तित्व काबार जातलें म्हणून. जाल्यार तांकां खंय तरी दिसलें, कित्याक तांकां जे मिनिस्टर आसा, कन्सर्न मिनिस्टर किंवा हे रुलींग गव्हर्मेंटाचे मिनिस्टर ते तांकां कोण मेळपाक वचना. तर कितली जाल्यार ते सांगता की आमकां आमचे कडेन डिस्कस करा म्हणून. जाल्यार काल ते एसेंब्ली पावले की आमकां खंय तरी न्याय मेळटलो म्हणून, कित्याक एसेंब्ली सगळे आसता, मिनिस्टर एमएलए आसता आनी तेंचे कितें तरी आवाज आयकतले म्हणून. जाल्यार वयर ते एसेंब्ली हावजाक वचोन तेणी वी वॉन्ट जस्टीस तेणी आवाज केलो. जाल्यार सीएमान तांकां अरेस्ट करपाक लायले आनी खंय तरी तांकां टेररिस्ट म्हटलें. गोंयकारांक आयज आमकां टेररिस्ट म्हटलें, कित्याक आजून पर्यंत खंयच्या सीएमान जावं खंयच्या एमएलएन गोंयकारांक टेररिस्ट म्हणूना. जाल्यार हो सीएम प्रूव जाता की हो नॉन गोवन म्हणून, हेका गोंयचें रक्त ना, कित्याक खंय तरी हाय हॅलो करून आयज हे ते सीएम पोस्टाचेर पावल्ले आसा, लोकां कडेन बरें करून रावन. सेकंड मुद्दो, जो लोकल एमएलए आसा शिरोडेचो आमचो सुभाष शिरोडकर, डब्ल्यूआरडी मिनिस्टर, तेजे उलयतले जाल्यार काल तो एसेंब्ली आमी खूब वर्सां ताका पळयलें, तो उलयता आनी तो उलयला तो बसून लोकां थंयचे जे लोक येयल्ले गांवचे लोक तांकां ब्लेम केल्ले न्ही, ते पॉलिटिकल स्टंट म्हणून. ताका सांगूंक सोदता तो पॉलिटिकल स्टंट न्हू, ते येयल्ले खंयचे पार्टी म्हणून येवनासले, ते येयल्ले एक गांवचे लोक. आनी गांवचे लोक तुजें काम आशिल्लें, तूं जो आयज एसेंब्ली उलयतालो तुवें ते वचोन कितले दीस जाले लोक सांगताले तुका की बाबा यो आमचे कडेन डिस्कस करून कितें आसा तें आमी सोल्युशन काडुया म्हणून. जाल्यार तूं नॉट अ सिंगल डे थंय वचना आनी काल ते एसेंब्ली तांकां ब्लेम करता पॉलिटिकल स्टंट म्हणून. सो होच सुभाष शिरोडकर सगळे पाड घालपाक उठला, कित्याक तांकां आयज सत्ता तकलेर बसल्या, तकलेर मारल्या. कित्याक पयलीं काँग्रेसी सत्ता भोगली आनी आतां खंय तरी आयतें बिराड नागोबा तशें बीजेपीची सत्ता भोगपाक येयल्ले आसा. होच सुभाष शिरोडकर आयज आमचे आयआयटी प्रोजेक्ट हाडून ते कोडार आमचो कोडार गांव काबार करपाक सोदतालो. आयज आमची आयुर्वेदीक कॉलेजी फाटल्यान पार्टनरशिपीन आमची बायोडायवर्सिटी काबार केल्ली आसा. आयज हो गांवां खंय फॅमिलीची इशू आसा, भाटकाराची इशू आसा, थंय सेटींग करपाक फुडें सरला. आयज सगळे सायडीच्यान हो एमएलए मिनिस्टर शिरोडा मतदारसंघात कितें कोमुलात जागा आसा, थंय कितें आसा तें सगळें खावपाक उठला. सो लोकां कडेन मागता, जे मिराबागचे लोक आसा, आमची आरजी टीम सावड्डे तांकां सपोर्टाक गेल्ली, आमी तुमच्या वांगडा सदां आसतले आनी आमी निशेध मारता एज अ आरजीपी सावगाव डिस्ट्रिक्ट सेक्रेटरी सीएमाचे स्टेटमेंटाचेर निशेध मारता. आनी जो डब्ल्यूआरडी मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर आसा हेगेल्या स्टेटमेंटाचेर आमी निशेध मारता. आनी एकवटीन हेंची जी आयज सत्ता भोगता त्या लोकांक दिसता आयज हांकां मस्ती जी मारल्या ती मस्ती जिरोवपाचो टायम येयल्लो आसा. सो सगळ्यांनी 27 प्रत्येक गोंयकारांनी आयज विचार करून 27 मत मारून आमकां बदल घडोवन आमची गोंय आसा हें राखून फुडले पिळगेक आमकां दवरपा पडटलें. हें सांगून सगळ्यांक धन्यवाद. थँक्यू.